साखळी नगरपालिकेच्या वेचणुकेखातीर आता मेरेन 36 उमेदवारांनी अर्ज भरल्यात. शुक्रार 20 एप्रील ही अर्ज भरपाची निमाणी तारीख, जाल्यार अर्जांची छाननी 21 तारखेर जातली. 23 एप्रील ही अर्ज फाटी घेवपाची तारीख आसतली, जाल्यार 29 एप्रील दिसा मतदान जातलें. बिरेस्तारा भाजपा पुरस्कृत सरोज देसाय हांणी गोकुळवाडी प्रभागांतल्यान, जाल्यार सुखलाल दाते हांणी सुंदरपेट 10 नंबर प्रभागांतल्यान अपक्ष म्हणून अर्ज भरलो. हे वेळार भाजपा पुरस्कृत उमेदवार सगळ्या प्रभागांनी वेचून येतले असो विश्वास सरोज देसाय हांणी प्रगटायलो. जाल्यार सध्याच्या नगरपालिका मंडळान तशेंच सरकार पक्षानूय कसलीच कामां करूंक नाशिल्ल्यान आपूण अपक्ष म्हणून उबो रावलां अशें दाते हांणी सांगलें. आतां म्युनिसिपालिटी इलेक्शन आसा, ताका लागून गोकुळवाडी वॉर्ड नंबर 1 तर्फे म्हाका कँडिडेट म्हणून, बीजेपी कँडिडेट म्हणून लोकांनी प्रतिनिधित्व करूंक म्हाका चान्स दिला. ह्या चान्स दिल्या बद्दल हांव सगळ्यांचे आभारी मानता आनी म्हाका एक्सपेक्ट करता की सगळे जाणांचे सपोर्ट घेवन आनी सगळे जाण आमी मेळून काम करून आमी फूल मेजॉरिटीन आमी आमचे वॉर्ड जिखतले आनी तेच तरेन बाकीचे साखळी म्युनिसिपालिटी काउन्सील सुद्दां आमी बीजेपीच जिखतले. हांव गेलीं 5 वर्सां ह्या वाड्यार नित्य लोकांच्या सेवेक तत्पर. हांव इंडिपेंडंट कँडिडेट म्हणून रावलो कारण दोनूय सायडीच्यान आमच्या गांवाचेर अन्याय जाल्लेलो आहा. काउन्सील घेतलें तेंच्यांनी आमची कामां करूंक ना आनी सरकारान आमचे डेवलपमेंटाक हें धाडलां तें धाडलां म्हटलें आनी तेंच्यांनी आमचे फायली फॉरवर्ड करूंक ना. दोनूय कडसून आमचें काम अशें जावंक ना. डेवलपमेंटाच्या बाबतीन सगळीं झिरो जालां. लास्ट 5-6 दिसांनी सगळ्याक पाटयो आनी गटारां बिटारां बांदपाचें काम चालू जालां. हांव इंडिपेंडंट आसल्या कारणान हांव म्हाजे स्वतंत्र लोकांचे जे प्रश्न आसा ते थंय सोडटलो. ब्युरो रिपोर्ट, प्रायम.